guides my heart. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Sin runs deep, your grace is more. Where grace is found is where you are. Where you are, Lord, I am free. Holiness is Christ in me. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. So teach my soul to trust you. When temptations comes my way, when I cannot stand, I'll fall on you. Jesus, you're my hope and stay. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Sommeçe bulben muri kari kogalan. आणि ते पवित्र ग्रंथाचे बोलले. Naman muri कुठे गुरु सुधी संगत आश्रय आम्ही तेतु सुधी आणि सुधी फॉल तुझे खुशीची. आपले सममेची साखर. नमान muri कुठे गुरु सुधी तुझे संगत आश्रय आम्ही तेतु सुधी आणि सुधी फॉल तुझे खुशीची. आणि देवा सुपूत muri. नमान muri कुठे गुरु सुधी तुझे संगत आश्रय आम्ही तेतु सुधी आणि सुधी फॉल तुझे खुशीची. नदी होती देवाच्या मायामापासून. सरस्पर देवा आज आमकां वरतो सुद्दां सुद्दां याकूट मागीर कितें याकूट म्हज्या मरगण भुरग्यां आज जे जोग आपल्या काळजान घेवंक वता मुखार सरला ताची वाड तूं सारकें कर सर वायट आयुश्य ताका निवार बरें भलें केर ताका सांबाळ तुका अरे मलगड्या आपल्या घरच्या मलगड्या सगळ्यांक मानात तशेंच सुंदरसाण ताणें लेखीशें तूं तुज्या काळजान तुजी कृपा
कोरप्याचा शेवटचं वत पण आम्ही तुझ्या मागता आमच्या बापासाठी छा तुझ्या नको जाऊन तुझ्या राज येऊन तुझे विशेष सरकारचं दात तसेच संसार सर आमच्या मलगड्याक थेट मध्ये आता जात सगळं करून झालं तर मध्ये आमच्या लोकांसाठी जात तुझ्या नावावर जाऊन तुझ्या राज येऊन तुझे विशेष सरकारचं दात तसे संसार मरे बरोले स्वामी तुझे समाजास्त्र सदैव सदैव फॉल तुझे सध्या काळाच्या 20व्या इतरांच्या देवस्तुतीच्या या सणवारा संजेच्या मिसाक तुमकां जेजूचे नावी बरो योग कराव मागता. आज या मिसाच्या वेळार एक पयलो कुमगार आसा आमचे सुरगीचे भुरगे सायरा रूथ दू रॉबिन्सन आनी क्रिस्टल बास पंपेवाड्याचे पयलो कुमगार स्वीकार करता ताका आमी बरे मागया. मिसाची तेसावां अर्गां मिस्तेलां रॉबिन्सन आनी क्रिस्टल बास पंपेवाडो देवान केल्या उपकारांक अर्गां जावन बलिदान ते दितात.
Victor de Silva Jatmia Misla, Irene de Silva Lourdes Vado, Mary Minis Jatmia Misla, Rita Miranda San Thomas Vado, Baptist and Helen Mendons Jatmia Misla, Alston, Walter Mendons and Kutam San Jose Vado, Alice Tauro Jatmia Misla, John Tauro St. Andrew Vado, Gerja Alma Basot Misla, Irene de Silva Lourdes Vado, Gerja Alma Basot Misla, Robinson and Crystal was Pompey, आणि पहिला कुंभाराच्या दिसा देवाकर गामी सीता साईरा रूथ पंपे वडो या सोते सहा बसोत आयचे बलिदान बिडयताव आज या पहिल्या कुंभारच्या संभ्रमाकांचा सैरे याचा कसात सोर्या जाकांक पहिलो कुंभार मेळच्या कुटुंबाच्या सदांच्या नावी बरो येवकार मिसांचे बलिदान आम्ही प्रारंभ करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सवे आसू. मोगाच्या न्हू एक मनाची आनी एका काळजाची जावन ह्या मेजा भोंवती आमी सांगाता मेळ्ळ्या. आज आमी न्याय नितीचो आयतार संभ्रमता. आयचे देवस्तुती कश्टान वरान सोम्याक साक्ष दिवंक आपोणे दिता. देवाच्या उतराक सरी जावन आमची जिवीत मांडून हाडटना आमकां तिरस्कारांनी विरोधपण मेळचें सहज. ह्या वेळार क्रिस्ताक साक्ष दिवंक गरज आसली कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. तशेंच समाजेंत अनीत अन्यायाक वळख जाल्ल्या पासून आमचे मागणे देवाक भेटोवया. मिसाचें बलिदान पवित्र बरी भेटोवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. सांगात आमी म्हणया. हांव सर्वेला देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सकता मनान चिंतून कोणाक विचारून वायट आदरून आनी बरें करून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून घेवन सदांच संवपाक बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागा. सर्पद्वेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Jesu
देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुझो मोग करतेल्यांक दिसा नासलेली वर्ती देणी तुवें तयार केल्याय. सर वस्तूंनी आनी सर वस्तूं प्रास अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय. आनी हे परी आमचे आशे वर्ती तुवें बसयलेली देणी आमकां फावो जावं. हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. जेरेमिया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. फुडाऱ्यांनी रायाक म्हळें, जेरेमियाक जीवशी मरूंक जाय, कित्याक तो ह्या शहरांत उरलेल्या सैनिकांक आनी सगळ्या लोकांक ही उतरां सांगून तांचें दैर सुकयता. परजेचें बरेंपण ताका नाका, तांचो नाश जाय. जेदेकिया रायान म्हळें, पळया तो तुमच्या हातांत आसा, कित्याक रायान तुमचे विरोध कांयच करूंक जायना. तेन्ना तांणी जेरेमियाक धरलो आनी रायाच्या पुता मालकियाच्या बांयत ताका दोरयांनी देंवयलो. ही बांय पाऱ्याघराच्या आंगणांत आसली. बांयत उदक नातलें, चिखल मात्र आसलो. जेरेमिया चिखलांत रोमलो. आनी एबेद मेलेकान रावळेरांतलो भायर येवन रायाक सांगलें, म्हज्या धन्या राया, ह्या मनशांनी जेरेमिया प्रवाद्याक खरेंच वायट केलें. तांणी ताका बांयत उडयलो. तो थंय भुकेवन मरतलो, कित्याक शहरांत आनीक खाण ना. तेन्ना रायान कुशीत एबेद मेलेकाक आज्ञा दिली, हांगाच्या तेगा मनशांक तुजे सेवें भर आनी जेरेमिया मरचे आदीं ताका बांयतलो वयर काड. एबेद मेलेकान मनशांक आपणा सवें घेतले आनी तो रावळेराच्या भंडाराच्या वस्त्रागारांत गेलो. थंय ताणें परन्या आनी पिंजलेल्या वस्त्राच्यो चिंद्यो घेतल्यो आनी त्यो एके दोरयेन बांयत जेरेमियाशी देंवयल्यो. देवाचें उतर हें. देवाचे उतर.
हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचा. भाव भयणीनो, तर आमचेच विशांत कितें म्हणचें. एक कुपान वेडो घाल्ल्या बरी भावार्थाच्या इतल्या साक्षांनी आमचे भोंवतणी वेडो घाला आसता आमचे वयले पातकांचें वजन आमी काण उडया. आमकां रेवोट घाल्ल्या पातकांतावन सुटून आमी धांवूंक धरलेली वाट तिरासणेन धांवया. आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कलसया. तोच आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट. आपणाक लाभोंक आसलेल्या आनंदा खातीर लज म्हूण लेखीन आसतना खुर्साचें मरोंक तो तयार जालो आनी आतां तो देवाच्या सिंहासनार उजव्याक बसला. खोट्या मनशांतावन कितें सकट ताका सोसूंक पडलें हे विशांत तुमीच चिंतून पळया. देखून तुमी धैर्य उणें कर, तुमचें झूज अर्द्यार सोडचें न्हय. पातकांचेर तुमी झुजल्यात वय, पूण तुमच्या रगत वळटा पर्यंत झुजोंक तुमकां येदोळ संदर्भ मेळ्ळो ना. देवाचें उतारें. देवाची ओडकार. Alleluia, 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 वेला काळा आधी सब असलो, सब तो देवा सवे असलो, ताची होळूक करू आमकां कडेन करू तो मनशारूप घेवून आयलो. Alleluia, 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 सर्वेच por तुमचे सवे असो, तुमचे सवे असो. लोकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. यावेळी जेजू आपल्या शिसांक सांगा लागलो, हांव संवसाराक उजो लावंक आयला आनी तो आतांच पेटलोलो म्हाका जाय. हे शिवाय हेर कितें आशा म्हाका आसयेत. एक स्नान हांवें घेवचें आसा आनी तें घेता पर्यंत म्हाका जिवान जिवना. संवसारार समाधान हाडूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंतात वे. समाधान न्ही, हांव तुमकां सांगता, तुमचे मदें वेगळेसार घालूंक हांव आयला. ह्या फोडा एकच कुटुंबान 5 जाणां मदें अशें वांटे जातले. ते दोगांचेर आनी दोग तेगांचेर आड रावतले. बापूय पुताचेर आनी पूत बापायचेर, आवय धुवेचेर आनी धूव आवयचेर, माय सुनेचेर आनी सून मायचेर आड रावतली. देवाचे उतार हे. वाकडी तुका ख्रिस्ता. क्रिस्त तें मोगाळ भावां भयणीनो, एका फिरगजेंत त्या फिरगजेचो लोक विगरा विरोध उठलो. तोंडाक आयिल्ल्या बुरश्यो गाडयेंनी ताका थंयसर बेजार केलो. नाका जाल्लीं उतरां थंयसर उलयले आनी ताका बेस्टायलें. कारण इतलेंच, आपणाक खोशी नातल्या एका चेडवा भुरग्याक एका चेड्या कडेन काजर जावं इगर्जेक तांणी वोड हाडलें. विगारा कडेन सांगलें ताका रेस्पेर कर म्हूण सांगून. विगारान त्या चलये लागीं विचारलें, त्या चल्या लागीं काजर जावं तुका खोशी आसा न्ही म्हूण सांगून. आनी ती चली म्हणाली, ना फादर, म्हाका खोशी ना, हांव ताचे लागीं काजर जायना. असले संदर्भार
पोय सभेच्या नियमाप्रमाणे आणि सरकाराच्या कानुनाप्रमाणे त्या विगारान रेस्पेर केले ना आणि त्या देखून ताका जाय पुरतें आयको मेळ्ळें, ताका हिणशिलें, ताका गाडी दिल्यो, कित्याक तो निती प्रकार आसल्यान. नीत चुकून जर तर ताणें रेस्पेर केल्लें तर जाल्यार ताका आयको कांयच मेळटलें ना. तो नितीन गेलो. आजकाल अशेंच सपार रितीन तें घडटा. कोण मनीस जिवितांत सीद आसा, कोण मनीस न्याय नितीन तो चलता आनी असल्या मनशाक हेरांत जाय पुरतें आयको मेळटा, कश्ट दगदणी सोसूंक मेळटा. आज आमी पळयता सरकारी ऑफिसांनी लोन्स दिले शिवाय आमचीं कामां जायनात. जर एकलो मनीस थंयसर काम करतलो लोन्स घेना जाल्यार थंयसर काम करचे 6 वावराडी ह्या मनशाक दोळे आटारून पळयतात. वो एकलो सांगत काय काण घेना, कित्याक हांचें नांव पाड जाता. देखून कोणी एकलो मनीस ताच्या हक्कां खातीर झुजता जाल्यार अधिकाऱ्याच्या दृश्टीन तो ताचे अधिकारी ताचेर रागार रावता, हगेन दवरता, क्रोधान जळटा थंयसर. परतून आमी पळयता थोडे पोटी सतान आनी नितीन चल्ले तर जाल्यार तांणी जिवी दी जाय पडटा. पयल्या पुस्तकांत सपार धाकले हाका आसात. आमी सांगचें तर जाल्यार हेरोद रायेन ताच्या भावाच्या बायलेक सालोमेक दवरून घेतलें. हे नीत न्ही म्हूण सांगून जुवां बाप्तिस्तान सांगल्याक ताका कैद केलें, बंदीन घालें, ताचें शीस कापून ताका लागाड काडलें. न्याय नितीक नांवडलेल्या महात्मा गांधीक नितीन चलयल्याक कितें मेळ्ळें? बंदुकेचो गुळो ताका मेळ्ळो. परतून आमी पळयता अमेरिकाचो अध्यक्ष अब्राहम लिंकन वर्णभेदा विरोध तो झुजलो आनी निमाणें कितें जालें? ताकाय बंदुकेचो गुळो आनी तो मरण पावलो. दुबळ्या तकट्यांची, कुली कार्मिकांची हांचे खातीर झुजली सिस्टर राणी मारिया. तिका कितें जालें? खालवारेंनी कातून तिका जीवशी मारलें. ऑस्कर रोमेरो मिसा वेळार ताका गुळो घालून जिशी मारलें. आनी अशें सबार धाकले आसा तेका फाटल्यान एक सांगचें तर जाल्यार. आनी आयच्या वचपाक येता आसतना असलो एक धाकलो आयच्या पयल्या वचपान आमकां वचूंक मेळटा आनी तें आमी आयकलें. कितें तें जावन आसा? एरेमियाक जिवशी मारी जाय, कित्याक ह्या परी तो उलोवन शहरांत उरलेल्या शिपायांचें आनी सगळ्या लोकांचें धैर्य तो सुकयता. हो जावन आसा अपराधाचेर मांडुल्लो. लोकांचें बरेंपण ताका नाका, ताका जाय ताचो नाश अशें म्हणून रायालाकी तांणी सांगलें. तितकें जातना आमी आयकलें जेरेमियाक धरलो आनी एका उदाकनांतल्या बांयत व्हरून लोटून घालो ताका. दोरयांनी देंवयलो म्हणटात, थोडे कडेन लोटून घालो म्हणटात, कितेंय जावं, पूण बांयत ताका घालो. आनी थंयसर चिकोल ह्या खेद विपरीत आसलेली थंय तो रोंबून गेलो. आतां उपाशी पडून वळवळून तो मरून दी म्हूण सांगून तांणी थंयसर घाल्लें ताका जावन आसा. आनी ही खबर येबेत मेलेकान रायाक दिली आनी तो सांग लागलो ह्या प्रवाद्याक हे बरी सोलून ताका वायट केलां. जर तर त्या बांयत तो मरण पावत तर जाल्यार सगळ्या गांवांत आमकां खावंक जेवंक आसचें ना म्हूण सांगून. इतलें आयकून हो राय येबेत मेलेकाक आनी एका कुशीत घराक फॉर्मयता. त्या जाणांक घेवन तुमी वसा आनी ताका बांदलो, ताका वयर काडा म्हूण सांगून. आनी अशें वस्त्रां थंयसर देवून त्या बांदलो ताका वयर काडलो. कित्याक मरत जाल्यार त्या गांवांत कठीण कश्ट आसतले म्हणल्या खातीर
देवाचें काम करता आसतना देव राखता. नितीन चलिल्ल्या येरेम्याक पळय असली शिक्षा थंयसर पावसली. आयचे शुभ वर्तेकेत आसतना आमी पळयता जेजूय बापाचें काम करूंक ह्या संवसारांत तो आयिल्लो आनी शांती आनी समाधान आनी एकवट हें ताणें प्रसार केल्लें तें जावन आसा. आमचे मदें ही शांती आसा करच्याक, समाधान आसा करच्याक, देवा मदें आनी मनशा मदें एकवट आसा करच्याक तो वावरलो जावन आसा. आयज सौभाग्य कितें आमकां सांगता? आयची उतरां आयकत आसतना आमकां एका तराचें पेन दिसता. शांत समर्थ जावन आमी शांत उलयलो तो जेजू आयच्या शुभर्तेन तो सांगतना ही उतरां आयकत आसतना आमकां अजाप जाता. आनी तो म्हणटा हांव संवसाराक उजो लावंक आयलां. दुसरें तो सांगता हांवें घेवचें एक स्नान आसा, तें स्नान घेता पर्यंत म्हाका जिवान जीवना. तिसरें तो सांगता संवसारार समाधान हाडूंक न्ही, तुमचे मदें वेगळें सारवंपूंक हांव आयलां. कसली भिरांकूळ उतरां ही आयकतना आमकां बेन दिसता. साबार जण जेजू विशयान उलयतना सांगताच जेजू जावन आसा मोगाळ, जेजू जावन आसा दयाळ, सादो, भोळो, खालतो, कुमकेदार, मजतदार. तर जेजून सांगली ही उतरां खंय पावली आमकां निजावन भिरांत. जेजूच्या जल्म दिसा देवदूतांनी गायिल्लें सान लुकाच्या 2ऱ्या अध्यायान 14व्या वळेर आमकां आयको मेळटा. आनी तें जावन आसा शांती बऱ्या मनाच्या मनशांक संवसारी. शांती म्हणलो शब्द सुरवेर आमकां वाचूंक मेळटा. सान मातेवाच्या 5व्या अध्यायान आनी 9व्या वळेर दोंगरावेल्या प्रसंगान जेजून सांगिल्लें तें समाधान हाडूंक पेसाडटा ती कितली भागी समाधान. परतून सान मातेवाच्या 14व्या अध्यायान 29व्या वळेर आमी आयकता जेजूक पाशांव सुरू करच्या पयलें आपासन दिल्ली एक शिकवण. म्हजी समाधान हांव तुमकां दवरून वयता, म्हजें संत समाधान हांव तुमकां दिवता. संवसार असलें समाधान तुमकां दिवंक शकचो ना. परतून सांजोच्या 20व्या अध्यायान 20व्या वळेर आमी आयकता पुनर्जीवन जाल्लेंच जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडून म्हणलो शांती तुमकां. सान लुकाच्या 10व्या अध्यायान 5व्या वळेर आमी आयकता शिसांक ताणें सांगिल्लें कोणाच्या घराक तुमी वचून भितर सरता आसतना समाधान ह्या घराक आसून दी म्हणून सांगा. समाधान ह्या घराक म्हणून सांगा. इतलें उलयल्लो जेजू आयच्या शिवपर्देंत तद्विरुद्ध जावन उलयता न्ही. तर हाचो अर्थ आमी समजून घेवचो. कसली उतरां? हांव संवसाराक उजो लावंक आयलां. उजो कसलो उजो तें आमी समजूंक जाय. उजो भस्म करता, उजो नितळ करता, उजो कस्तळाय परत नापेस करता, कुलपावन तें उडयता. तर अशें जेजूसांचें जावन आसा. आमच्या काळजांत आसलें हें खोटेपण, आमचें तें आसलें तें पदक तें नापयस करी जाय. असो मोगाचो उजो आमच्या काळजांत तो जड जाय आनी ह्या उज्याची किटळां आमचें तें आसा जाय. म्हणजे ही मोगाची किटळां. त्या देखून ही मोगाची किटळां आमचे तान भायर सरता आसतना आमी हेरांक मोगाचे मनीस आय जाय, शांतीचे मनीस आय जाय, समाधानाचे मनीस आय जाय. हेंच जावन आसा जेजूचें उलोवणें. दुसरें आमी आयकलें हांवें घेवंक स्नान आसा तें घेता पर्यंत म्हाका जिवान जीवना. कसलें स्नान हें स्नान जावन आसा जेजून कालवार पर्वतार त्या कुर्साचेर रगत व्हरून थंयसर प्राण केले. आपणाकच ताणें समर्पिल्लें. रक्ताचें व्हाळ थंयसर जाल्लें, रक्ताचें स्नान ताणें घेतलें. आनी हें स्नान ताणें कशें कित्या खातीर? आमचे खातीर, आमच्या पातकां खातीर, आमच्या बचावे खातीर हें स्नान ताणें घेतलें तें जावन आसा. तर तिसरें तो सांगता हांव वेगळें सरवंपूंक आयलां. कोणा मदें? कुटुंबा मदें. आनी शुभतेन आमी आयकलें
तर कसली उतरां ही जेजूची तर कसलो वेगळं सर्व जेजूचे उतर ऐकत असताना ताची शिकून ऐकत असताना थोडे जण ताका मेसवतात आणि थोडे स्वीकार करतात, थोडे ताका मेसवनात, थोडे ताका स्वीकार करनात. होच वेगळसर. आणि मुंदरसून पळयता हो वेगळसर बऱ्या आणि वाईटामध्ये, हो वेगळसर मोगा आणि रागामध्ये, हो वेगळसर नीत आणि अनितीमध्ये, हो वेगळसर सत आणि फटीमध्ये जावन आसा. असलो वेगळसर जेजूच्या शिकोवणे मरिफात ताच्या उतरां मरिफात जावं तो जावन आसा. बऱ्याक सांगता आसतना एकलो आयकता आनी एकलो आयकना. तर थंयसर दोन वांटे ते जातात. तर जेजूचे शिकोवन आयकून मेसवरले मनीस ताका स्वीकार करतात आनी मेसवनातले ताका विरोध पण दाखयतात. जेरेमियाक सतान आनी नितीन सरल्या मनशाक कितें घडलें म्हणलें आमी पयल्या वचपांत आयकलें. ताका बायन घालो, ताका कश्टिलें आनी कितें कितें विधवावळी ताची केली. तरी ताणें देवाचें उतर रावयल ना, प्रसार करचें हें प्रसंग करीत तो गेलो. कितें ताणें प्रसार केल्लो जावन आसा? ताणें प्रसार केल्लो जावन आसा इस्रायल लोक बाबिलोनियाच्या विरोध तो गेल्लो आनी तवळ हे विरोध तुमी वचनाकात, गांव सगळो नाश जातलो म्हणून सांगिल्लें. देवळ तें नाश जातलें आनी त्या देखून कठीण कश्ट मेळटले, देखून ताचे विरोध तुमी वचनाकात म्हूण ताणें देवान सांगिल्लें. तें ताणें प्रवाद केल्लो. जे देवा खातीर तो वावुरलो आनी कस बगले आनी हे आमी पळयलें. हर एकल्यान आमच्या जिवितांत कश्ट भोगूंक आसा. जेजूच्या कुर्साच्या पैनार आमी हर एकल्यान वांटेली जावंक आसा. ते जावन आसात आमचे कश्ट. कसले ते कश्ट? विंगड विंगड तरांचे ते कश्ट. जावं एकलो मनीस फिरकजीन बरो वावर दिता जाल्यार ताका जाय पुरतें आयकूंक मेळटा. जावं एक मनीस इस्कालांत बरें काम करता, एक टिचर जावन, एक क्लार्क जावन, आनी अटेंडर जावन, आनी कितें जावन बरें काम करता आसतना हेरांत तावन ताकाय आयकूंक मेळटा. हेर ताचे कोडी काडटात. जावं आमी काम करच्या जाग्यार, जावं घरांत या देशांत आमकां आयकूंक मेळना आमकां आमकां सांगूंक जायना. थोडे आमकां स्विकार करतात, थोडे आमकां स्विकार हो जावन आसा आमचो खुरीस. आनी आयच्या दुसऱ्या वचपान सांव पावल हेब्रेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत तो कितें सांगता? क्रिस्ताचो पाटलाव करचे वाटेर खंडीत जावन खांटे खुंटे आसतले तरी आमी भियोवचे न्ही, मरणाकी आमी भियोवचे न्ही. आमचो वाव आमी करीचय, आमचो खुरीस आमी वावयचय. होय, हो पवित्र येवकारिस्त आमी संभ्रमत आसतना, ह्या पवित्र वचपल्ली उतरां आमी नियाळ करता आसतना क्रिस्तान आमकां आपयलां ही सेवा करच्याक. ही सेवा करता आसतना कश्ट दगदनी आमकां खंडीत जावन आसतली. जेजून पयलें सांगून दिलां, म्हजे खातीर तुमकां जायते कश्ट सोसूं मेळटले म्हूण सांगून. हाचे ताण सुकोवन काडूंक आमी पळोवचें न्ही. पगार आमचें कितें काम आसा तें आमी न्याय नितीन करचें, तें जावन आसा आम पयलें काम. तर हें करूंक आमी मुखार सरया आनी तो जेजू आमकां कुमो करून दी म्हणून मागया. आज आमचें हें भुरगें शरण पयले पटी जेजूक सेवताना जेजू ताच्या काळजान येता, वस्ती करता. जेजू ताचो मोग करता आनी मोवाळ इश्ट जाता. तो जेजू ताच्या काळजान रावूं दी आनी सदांच ताका दैवीक जिवितांत भरून दी. पवित्रत्मेची देणी ताचेर वतून दी. देवाचे आशिर्वाद निरंतर ताका मेळून दी आनी अशें जानवायन वाडून बरो फुडार तो जेजू ताका फावो करून दी म्हूण ह्या बलिदाना वेळार आमी मागया. देव आमचो मोगाळ बाप, आमी मागलें अरयेकलें आमच्यो गरजो तो आमकां दिता, फावो करता. तडवडा भक्तीपणान, भावार्थान आनी विश्वासान आमची सक्कट प्रार्थना आनी मागणी ताका आमी उक्त्यान भेटोवन दिवया. सर्गींच्या बापा, पयस सभेच्या वडिलांक, येजाकांक आनी धर्मिकांक जेजू क्रिस्ताक साक्ष जावन न्याय निती खातीर वावर करूंक कृपा आनी धैर्य दी म्हूण मागता. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांनी
जात मत भास म्हणलो भेद करिनासतना सर्वांचे उदरगते खातीर निस्वार्थी सेवा करूंक आनी बरी समाज बांदून हाडूंक तांकां उर्बेबंद कर म्हूण मागता बाबा आमचे मागणी आयक. आमची कुटुंबां तुज्या मोगाची आनी समाधानाची बिडारां जावं. कुटुंबाच्या सोर संध्यांनी तांचे थंय आसचो वेगळोसर मनास्ताप पयस कर एका मोनाची आनी एका काळजाची जावन जिवंक आदार दी म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणी आयक. आमचे मदें पिडेशिडेंत आनी हेर कश्टांत आसच्या सर्वांचेर बेसाव घाल. तांची बिडा गुण कर तांणी धैर्यसाणे नासतना बवरतान तांची जिणी जियोंक तांकां तुजे कृपेन बर म्हूण मागता. बाबा आमची मागणी आयक. समाजेंत आनी अन्यायाक वळख जाल्ल्यांचेर तुजी काकुलतेची दिश्ट घाल. बऱ्या मनाच्या मनशाद्वारे तांकां न्यायनीत फावो जायशें कर म्हूण मागता. बाबा आमची मागणी आयक. ह्या येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारे एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वांनी आमचे मदें वांटे फांट्याचे वादळ उपजोवंक अवकाश दिनासतना हे कुटुंब कशें एकवटीत रावंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. बाबा आमची मागणी आयक. बापा आज पयल्या फावटी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे मास आनी रगत सैराचेर बेसाव घाल. जेजूच्या संगतपणान ताचो फुडार बरो जावं ताका बरी भलायकी जिवितांत जैतला पळय आनी तें संवसारांत परजळोवन दी म्हूण मागता. बाबा आमची मागणी आयक. आमची कास्की त्या सभान देवा सुमत बरया भोव मोगाळा बाबा व्हडा भक्तीपणान आमी तुजे सुमत दवरली मागणी आनी ह्यो जायत्यो गरजो मौनपणी तुका अर्पीत हांव दयेन त्यो स्विकार कर. आमच्या एकल्याच्या गरजांक तूं पाव आनी आमकां आशिर्वादीत कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजे आनी तुमचे हे बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुझ्या हाताकडे बलिदान आपल्या मनाकडे बैमे आमच्या एके परिस्थितीच्या दबाव सर्वीस होत मानून घे. प्रितीच्या बापा, आमचे हे बलिदान मानून घे. तातूंत तुज्या आनी आमचे मोदे जिवाचो आनी मोगाचो संबंध वाडत तूं येता. तुवें दिलाय तें तुका भेटोवन आमी तुकाच बगूंक निर्मी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदर आणि शासनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुना जिवानपणान जिखलें आमा सोमेस्तांक जिवीत सासनाचे. आपल्या महिमेवोत्सर प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Darbarazo servisco tu, सर्वांनी सोसा बला तुझ्या वैभवात. ओ सर्गे तुका जय जय जय. ओ सर्गे तुका जय जय जय. सर्वेस्पराची नावे खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी गायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. तेच परेन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्या तुमचे पासून आनी सुमेस्त मनशा पासून तें वरवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. भवार्ता सोगट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही संभ्रमता. तुझे पुनर्जीवन पाहून आम्ही परगटता. तुझ्या येण्यात आम्ही
मरण असो आणि पुन्हा जिवंतपण असो मी भुक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवीत असो उंडो आणि सडवणीची काल्स तुका समर्पित तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करू आमकां फावो केलंय देखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतेल्या आम्हा सुमेस्ता पवित्र आत्म्यावरवी एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर आणि लिओ आमच्या घेऊन बाप्पा पिटर पाऊल आमच्या गवळी बाप्पा आणि सगळं या जागी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगात पाडे. जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यात ते आमच्या भाऊ भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टागातीन मेल्या सुमेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरे देवाचे माये संगती भगवन जुजे तिच्या पती भगवन दमदुता सालोरेस आनी सर संता भक्तां बराबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणाक सरपदवेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनात धरून ताणेच शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे सुटलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगूस आणि आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पण वायटांतली आमकां आनी सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गीचे भाग आणि आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे याने बरोवशणात रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटेन सर पातकांतली सुटय आणि सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुझ्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या आवडताचे दिश्ट घाल आणि तुझे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि एकवटान सांबाळ. तू जियेता आणि राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सुमियाची शांती सदांच काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शिरी संसाराची कापडली आमची कापूट देवाची शिरी संसाराची कापडली आमची कापूट देवाची शिरी संसाराची ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सर्व सुभागी. सुमिया तुझे भितरचे म्हाका पवना तुज्या उपरांत म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थूया. कणवळ्या बापा, या ख्रिस्त प्रसाद वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा. संवसारांत ताचो रूपकार घेवन सर्गार ताची भागीदार आमी जावंक पावो हे आमी कालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आणि सर्पोद्वेदार देव बाप आणि पुत्र आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. वसोण्यात क्रिस्ताचे शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडटा. कुटुंबांनी स्वीकार केलो परगमत आसा एक कुटाम. ह्या भुरग्याक ताच्या बापायक आमी बरें मागता. कॉंग्रॅच्युलेशन्स सायरा रूथ, ऑल द बेस्ट, गॉड ब्लेस यू, मे जीसस बी विथ यू ऑलवेज. ह्या मिसा खातीर आसल्या सोर्या जाकाचो उपकार भोवता. मीस भेटिल्लो फादर नवीन पिंटो आमच्या बंगलोदेशीच्या मॅरेज ट्रायब्युनलाचे ज्युडिशियल विकाते जावन आसात. आंजेलो तांची गवळीक सेवाय ते दितात. हांगासर येवन नेमीस भेटून कुटुंबाच्या मोगान कुटुंबा खातीर तांणी मागलां. कुटुंबाच्या यादाक ते तांचो उपकार भोवता. बोवा पुरबेचो प्रसंग दिला बाब आल्बन्सोज. पयलीं हांगासर पालदान ते आशिल्ले, आतां निवृत्त जाल्यात. आयच्या दिसाक आयचे वाचपाचो संदेश बोवा पुरबे रितीन तांणी आमकां दिला. कुटुंबाच्या मोगान ते आयल्यात, तांचो आमी उपकार भोवता. तशेंच CODBचो निर्देशक बाब बेन्सी आनी आमचो मंगळाराचो सेवा दिवंक कुमसारान सेवा दिवंक घेवचो फादर पेड्रीन तुमचो सर्वांचो ह्या कुटुंबाचे नांवी हांव उपकार भोवता. देव बरें करूं म्हणटा. वर्साची कृपे निबारक आमच्या देवा आमच्या विस्मरणातले बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. सर्गीच्या बापा आमच्या रचणारा आमी तुझी भुरगीं हांगासर तुज्या पांयार दाळें जाल्या. आज पयलो कोंगाकां गेल्या भुरग्याचेर तुजें प्रतीक आशिर्वाद घालता आसतना ताणें आज घालूंक घेतल्या बेंतिनेचेर आनी ह्या पंथाचेर तुजो विस्नार आशिर्वाद घाल. हें कोंत आनी बेतीन घाल्ल्या ह्या भुरग्याक आमकां सगळी मोगाळ घालते दयाळ कर. बरो फुडार ताका फाव कर. हे मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. काळजात उभी ठेव कर
हालचाल